म्हज्या मोगाळ इश्टानो, कार्मेलीत प्रादच्या तर्फेन तुमकां सुमेस्तांक म्हजो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण पवित्र पुस्तकाच्या नियाळाक तुमकां स्वागत मागता आनी आमी कार्मेलीत प्राद तुमचे पासत तुमच्या कुटुंबा पासत मागता ते देवाची विस्तार आशिर्वादा तुमचेर वचूं दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. आज नोव्हेंबराची 10 तारीख मंगळार. सद्या काळाचो 32वो मंगळार. आज इगर्जमाता सान लियो वर्तो धर्माध्यक्ष आनी दोतोर हाचें स्मरण करता. सांताक्रूसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आयचें पयलें वाचप सान पावलान तिताक बरयल्या पत्रांतलें वाचतलें जावन आसा. तें आमी भक्तीपोनांनी आयकोवया. सान पावलून तिताक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भोवमोगाच्या भावा, पूण तूं खरे शिकवणेक कितें ताळ पडटा तें मात्र शिकय. जाणटे दादले संयमी, गानादीक आनी शाणे. तशेंच भावार्थांत, मोगांत आनी सोंसणीकायेंत तिरासणेची जाय म्हणून बोध सांग. तेच परी जाणट्यो स्त्रियो धार्मिकांक साहजल्या साल समकण्याच्यो जाय. पेल्यांचो मान काडटेल्यो, कबरळ्यो वा पियोवण्यांक लब धरल्यो जाय न्हये. बगार आपले बरे देखीन तरणाट्या बायलांक ती मेल फांगत जावं. तशें तरणाट्या बायलांनी आपल्या दादल्याचो आनी भुरग्यांचो मोग करीशें आनी तशेंच ती माणसुगेची निस्कळ घरदार सांबाळटली आनी दादल्यांक कालती जायशी तांकां ती शिकोवं. हाचे वरवीं देवाची सुवातेक बिलकूल अपमान जावचो ना. युवकांक सर संगतींनी हळतमीत सांबाळूंक तूं उमेद दी. बरें करच्यांत सगळ्या वाटांनी तूंच तांकां एक मेल फांगत जा. सुखी रहित शिकवण विवारांत गन आनी नाजूक वा आक्षेप नातलेली उतरां तुवें वापरल्यान खंयच्याच विरोध्यांक आमचे विशेंत वायट उलोवंक वा कोडी काडूंक इडे मेळचें ना. अशें तांचे विरोधपण तांचेच लजेक कारण जातलें. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मिथीन, नितीन आनी भक्तीन जियेवंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडूनदारा जेसू क्रिस्ताच्या महिमेभरीत येण्याक भागी बरवस्यान वाट पळोवन रावंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो, सर कोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक परजा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आज म्हजो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपाचेर जावन आसा. आयचें पयलें वाचप आनी हाचे वयर नियाळ करता आसतना म्हज्या मोतीक ह्या दिसांनी हांव पिडेस्तांक भेट करूंक या तांकां क्रिस्त प्रसाद दिवंक गेल्ल्या वेळार आनी आमच्या पवित्र सभेची परिस्थिती पळयत आसतना म्हज्या मतींत एक सवाल उठलें. आनी तें सवाल आयच्या ह्या संदर्भी भोव वाजपी आनी भोव राजावीक म्हूण हांव चिंतां. आमच्या क्रिस्ती परचेतय आसची ती साई
तांचे तें आसचे ते निरुत्साव पळयत आसतना म्हाका भोगलेंगी आज आमी हेरांक न्ही क्रिस्तांवांक परत बौतिस्म दिवन तांकां तरबेती दिवची परिस्थिती आज उरता जाला म्हणून म्हाका भोगता. वी नीड टू रिबॅप्टायज द क्रिश्चन्स. वी नीड टू रिबॅप्टायज द कॅथलीक. म्हणजे आमच्या क्रिस्ती परजेक परत एक फावटी पविस्थान दिवन क्रिस्ता भाशेन करची एक परिस्थिती उब जाल्या म्हणून म्हजें चिंतप जावन आसा. तर आयचे पयले वाचप आमी समजचे तर ताच्या विशयांत त्या पत्रा विशयांत तिता विशयांत थोडी जाणवाई आमी घेवची सारकी. आनी ही जाणवाई आयचें वाचप समजूंक नियाळूंक आनी आमचें जिवीत परत एका ट्रॅकार सारके रितीन हाडूंक साध्य जातलें. हाजें पयलें वाचप सान पावलान तिताक बरयलें पत्रांतलें विसलां. आमकां सान पावला विशीं कळीत आसा. सान तीत कोण? तीत एक ग्रेस्त घराण्याचो आनी आंतियोकाच्या क्रिस्तांव पंगडांत भरती जाल्लो तरणाटो. ह्या पत्रांत पावल ताका म्हजो मोगाचो पूत म्हूण आपयता. तशें म्हळ्यार आपल्या सुवाते मरिपात पावलान ताका क्रिस्तांवपणाक जल्म दिलो. धर्मदूताच्या कृत्यांनी ताच्या विशयांत आमकां कांयच आयकूंक मेळना तरी पावलाच्या हेर पत्रांनी ताच्या विशयांत आमकां वाचूंक मेळटा. आपल्या तिसऱ्या मिसांव पयनार पावलान ताका आपणासोवें आपूण व्हेलो. साबार फावटी कश्टांच्या सन्निवेशांनी पावलून ताका विविध मिसांव जारी करूंक म्हणून कोरिंताक धाडलो. आपल्या तिसऱ्या मिसांव पयनाच्या अखेरेक पावलाचें एक दुखाभरीत पत्र ताणें कोरिंताक व्हेल्लें. अनेक संदर्भार कोरिंतांतल्या भावार्थाचें दान जमो करून जेरुसलेमाच्या पवित्र सभेक व्हरून पावोवच्या कामाक पावलान ताका नेमा केलो. ही सर्व कामां खऱ्या शातेन आनी मोनाक मेस्वच्या रितीन ताणें पोंताक पावयलीं. देखून पावल ताचे थंय भोव तृप्ती जाल्लो. पावल आनी तीत म्हज्या मोगाळ इश्टानो थोडो काळ क्रेतांत वावरले. पूण तेंचें काम पुरतें संपोवंक नातल्यान सांगातास पावलान क्रेत सोडून वचूंक आसा जाल्ल्यान पावलान तिताक क्रेतांत थोड्या काळाक सोडलो आनी सान पावलो फुडें गेलो. उपरांत तीत क्रेतांतल्या पवित्र सभेचो शातिवंत आडळदार जावन वावरलो. थंय पवित्र सभेंत मलगड्यांक वा धर्मदक्षांक नमियारूंक आनी सभेंत फावो ती मांडावळ जारी काडूंक पावलान ताका अधिकार दिलो. आनी ह्याच पासत हें काम संपूर्ण करचे खातीर ताच्या वावरांत आदार धैर्य आनी बुजवण दिवंक सान पावलान हें पत्र तिताक बरयल्लें जावन आसा. ह्या पत्रांत क्रेतांतली पवित्र सभा तितान कशें मानून हाडी जाय म्हूण पावल विवर दिता. खरे क्रिस्ती लक्षणांनी बरोल्ल्यांक मात्र धर्मदक्षाच्या वा हेर मनियारपणाच्या हुद्द्याक उबारची गरज आसा म्हूण तो सांगता. कपटी आनी पटकिऱ्या शिकोणदारा विरोध सत्राय दिता. विविध वर्गाच्या लोकांचें कर्तव्य कितें म्हूण विवारून सांगता. अशें खंयचेय जबाबदारी वयसून घेतिल्ल्यांनी पवित्र सभेच्या उदरगते खातीर वावरी जाय म्हूण तो उलो दिता. आज सान पावलून तिताक बरयल्ल्या दुसऱ्या अध्यायांतलें वाचप ह्या पयल्या वाचप विसलें जावन आसा. म्हणजे ह्या दुसऱ्या अध्यायांत सान पावल तिताक सांगता आनी विविध वर्गाच्या लोकांक आपणाच्या जिवीत सारकें करचे विशयांत तो जाणवाय दिता. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, तिताचें पत्र हाका गवळीक पत्र म्हूण आपयतात. पॅस्ट्रल लेटर. कोण बरो गवळी? कोण आपणाच्या शेळ्यांक सारक्या रितीन व्हरता
आनी ताचें संरक्षण करता तो जावन आसा बरो गवळी. आनी हें गवळ्याचें काम सांत तीत करतना सांत पावलू ताका उद्देशून ताका बरयता. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, हांगा आमी थोडी जानवाय आपणावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार सांत पावलू तिताक बरयता आसतना तिताक मात्र बरयना, पूण सगळ्या क्रेतांतल्या क्रिस्ती कुटुंबाक, क्रिस्ती समुदायाक, क्रिस्ती पर्जेक उद्देशून तो बरयता. ताकाच आज आमी आयचे नियाळ 2 रितीन वांटे करयेत. आयचे पयलो नियाळ वाक्य 1 तावन 8 मुसोर आनी वाक्य 11 तावन 14 मुसोर आमी 2 वांटे करयेत. येदोळूस म्हणलें हें एक गवळीक पत्र, म्हणजे गवळी आपणाच्या पर्जेक कशें राखता, कशें सांबाळता, तशें हें पत्र त्या रितीन बरयलें आसा. ताकाच आयच्या पत्राची आयच्या वाचपाची पयलीं उतरां तुमी पळयात गी. पूण म्हज्या मोगाच्या भावा, पूण तूं खरें शिकोवणेक कितें ताळ पडटा तें मात्र शिकय. खऱ्या शिकोवणेक कितें ताळ पडटा तें मात्र शिकय. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, कित्याक सांत पावलू अशें ताका सांगता. आमी पयल्या अध्यायाक या. वाक्य आत्तां न्हू सांत पावलू भोव आपुरबायेन सांगता. कित्याक गरजेची शिकोवन, खरी शिकोवन, सारकी शिकोवन सांत तितान त्या क्रेतांतल्या लोकांक शिकयचें गे म्हूण हांगा सांगता. बेजबाबदारेचे जायते मनीस आमचे मदें आसात. भोव करून जुदे कुळयेतावन क्रिस्ताचो पाटलाव केल्ले. ते सकड पोकळ उतरांनी हेरांक बलयतात. तशेल्यांचें तोंड तुवें धांपयचें. शिकोवंक नाका आसल्यो शिकोवन सगळीं कुटुंबां ते उसाबळ करतात. पळया, सांत पावलू तिताक सांगता काय, ते पडकिरे प्रवादी या पडकिरे शिकोवनदार नाका जाल्ली शिकोवन दिवन लोकांक बुलयतात आनी सगळे कुटुंबाक उसाबळ करतात. त्या पासून तुवें खरी शिकोवन, सारकी शिकोवन दिचें. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, एक सांगणी हे परी आसा, कशें रुकू तशें फळू. न्ही गी, कशें रुकू तशें फळू. त्या पासून आज एका जाणट्या दादल्यान आनी एका जाणट्या बायलान आपणाच्या जिविता मुखांत क्रिस्ताक साक्ष दिवच्या मुखांत तांणी तरणाट्या स्त्रियेक या तरणाट्या युवक युवतेक एक तांणी मेलफंक्त जायचें म्हणून वाक्य 1 तावन 8 मुसोर सांत पावलू तिताक उद्देशून या क्रेतांतल्या क्रिस्ती कुटुंबाक उद्देशून सांगता. येदोळूस म्हणलें आमी जायते पटी भुरग्यांक जावं युवाजनाक आमी बोट जोगता. हें जायते पटी सारकें न्ही. ताकाच म्हळें कसो रूख तशें ताचें फळ. त्या पासून सांत पावलू भोव आपुरबायेन हांगा सांगता आसा. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, कितें गी म्हळ्यार जाणट्या या दादल्यान या बायलान आपणाच्या कुटुंबांत जियेत आसतना, आपणाच्या समाजान जियेत आसतना, आपणाच्या फिरगस कुटुंबान जियेत आसतना एक साक्ष जायचे. दे शूड बी अ विटनेस वॅल्यू. आज हें भोव कश्टांचें जालां. हें मुस्तू आमच्या कुटुंबांनी उणें पडलां. कित्याक आमकां एकामेकाक पळोवंक टायम ना आनी खंय आमी एकामेकाक विटनेस दिवचें. त्या पासून हांवें म्हळें आज आमकां क्रिस्तांवाक परत एकटी बौतिस्म दिवन एक तरबेती दिवची एक परिस्थिती उब जाल्या. हें पयलो भाग. आयच्या दुसऱ्या भागाक आमी या. वाक्य 11 तावन वाक्य 14 मुसर 2 सेंटेन्स तुमच्या मोतींत, या 2 वाक्य तुमच्या मोतींत आज तुमी सारके रितीन दवरूंक जाय. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, साल्वासाचें तें येवजन देवान आमकां सोमेस्तांक
जेजू क्रिस्ताच्या दोन हाजीरपणा मुखांत, ह्या दोन उगडापणा मुखांत, दोन येण्या मुखांतर आमकां कळीत केलां. 2 appearances, 2 थियोफनीस or 2 manifestation. ताकाच आयचे पयल्या वाचपांतले 11वें वाक्य हे परी आसा: सगळ्या मनशा कुळाक तारा नाटच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. ह्या उतराचो अर्थ कितें? ह्या उतराचो अर्थ इतलेच सांतीत म्हणटा, ही देवाची कृपा जावन आसा जेजू क्रिस्त. देवाची कृपा जावन आसा जेजू क्रिस्त, म्हणजे जेजू क्रिस्ताचें पयलें येणें, म्हणजे ताचें जल्म, ताचें जिवीत, ताचें मिसांव, ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण आमकां विशिश्ट रितीन देवाची कृपा आमकां हाडून दिता. म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, पळया जेजू आनी देव ताची कृपा कशें आमकां विशिश्ट रितीन आनी आमचें सगळें जिवीत, होप एंड एक्सपेक्टेशन, आमचें सगळें जिवीत जेजूच्या कृपे आनी महिमेंत येण्यांत आटापून आसा. पळया, जेजू एक खालतो आनी दुबळो जावन जियेलो, खालतो आनी दुबळो जावन जल्मलो आनी खालतो आनी दुबळो जावन खुर्सार मेलो. आनी अशें आमकां जेजू क्रिस्त तें साल्वासाची कृपा आमकां दिता. आनी इतलेंच न्ही, ताच्या दुसऱ्या येण्याक म्हणजे महिमेवंत कृपेक आमकां तयार करता. म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, दुसरें वाक्य जावन आसा सोडवंतर जेजू क्रिस्ताचें महिमे भरीत येणें. हे दोन संगती भितर आमचें सगळें जिवीत मांडून आसा. होप एंड एक्सपेक्टेशन, बरवसो आनी निरीक्षा, जेजूची देवाची कृपा आनी देवाची महिमा. जेजूच्या पयल्या येण्या मुखांत म्हणजे देवाच्या कृपे मुखांत देवान ह्या संवसारांत ताचें साल्वासाचें नवो युग ताणें प्रारंभ केलो. आनी हो नवो युग हें ट्रान्सफॉर्मेशन, हें बदलावन, आमच्या जिविताचें बदलावन ताच्या महिमेवंत येण्यांत संपूर्ण जाता. ताकाच वाक्य आदनाकू अशें सांगता: आपणाक ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो, सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेत आसली एक पर्जा आमकां करूंक, आमकां आळसायची पर्जा न्ही, बगर उर्बेवंत पर्जा करूंक. त्या पासून म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हें एक चिंता म्हज्या मतीन परत येता. आज क्रिस्तांवांक परत एक फावटी आमी बावतिस्म दिवन तांकां देवाची कृपाची वळख करची गरज आसा. तर देवाची कृपा आनी देवाची महिमा हाचे मदें आमी कितें करीचें म्हणून सान पावलो तिताक उद्देशून सांगता. कितें? सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून आमी जियेची. ही सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा म्हळ्यार कितें? 3ऱ्या अध्यायांत हाचो उल्लेख केला आसा. कितें म्हणटा? एका काळार आमी पिशेपण पांगरून अविधेय जाल्यांव, वांगटे वाटेक परतल्यांव, आमच्यास वायट वडण्याचे आनी रक्तमासाचे तरावळ कुशाल्याचे गुलाम जाल्यांव, आमचे दीस आमी खोटेपणान आनी मोसरान सरतेल्यांव, हेर आमचो द्वेश करताले आनी आमी हेरांचेर द्वेशान जळतेल्यांव. म्हज्या मोगाळ इश्टांनो, नेंगी आज आमी क्रिस्तांव ह्याच सर्व अधर्म आनी संवसारी आशाचे गुलाम जावन नात काय? त्या पासून हांव म्हणटे आसा, आज प्रत्येक रितीन, खेरीत रितीन आमकां क्रिस्तांवांक विशिश्ट रितीन परत बावतिस्म दिवन आमकां सारक्या रितीन हाडची. देवाच्या कृपाची वळख, ताच्या महिमेक तयार रावंक आमकां प्रेरण दिवची ती तरबेती जाय. तर कशें हें सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून आमी ह्या संवसारांत कशें जिवचें? 3 संगती सान पावलो तिताक बरयल्या आनी क्रेतांतल्या लोकांक आनी आमकां प्रत्येक रितीन सांगता. नितीन
आनी भक्तीन आमी जियेजे. कित्याक आमी नितीन मितीन आनी भक्तीन जियेजे? आमी उर्बेस्त पर्जा जावन जेजूच्या दुसऱ्या त्या महिमेवंत येण्याक तयार रावंक आमी तशें जियेजे. कशें जिवोचें? सा पावलोन तिताक बरयल्या 3ऱ्या अध्यायांत पयल्या वळेंतून दुसऱ्या वाक्य मसंत अशें बरयलें आसा. नितीन मितीन आनी भक्तीन जिवोचें म्हळ्यार कसल्या बऱ्या कामाक हात दिवंक आमी कबूल जावचें. कोणाय विशयांत वायट उलयनासतना, कोणा लागीं झगडें करिनासतना, सक्त्या लागीं सादेपणान बऱ्या मनान चलोवंक तांकां सत्राय सांगया तशें आमी जिवोचें. सोम्याचें जिवीत आमचें करचें. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आज प्रत्येक रितीन पयलें वाचप आमच्या मतीक उगडासा काडचें सत जावन आसा. आमी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आनी आमच्या समाजांत जियेत आसतना त्यास सोम्याचें मोग आनी ताचें बोळेंपण, ताचें दयाळाय, ताची काकूट, ताची मोग हेरांक आमी प्रसार करूंक जाय. आनी ही प्रसार करूंक आमी तरबेती अंतर आसां. ही तरबेत आमी सारके रितीन जोडूंक जाय. त्या पासत तीच कृपा आमी मागया, परत पविस्तान घेवया आनी सोम्याचे आमी जावया. आमेन. भोवन निबडिनो, आयचें किर्तन 37 वोळी 3 तावन 4, 18वी वोळ 23, 27, 29. आता ह्या किर्तनांत किर्तनकार म्हणटा की सर्वेस्पराचेर फात येवन राव आनी बरें आदार. 3ऱ्या चरणांत किर्तनकार म्हणटा वायटाक पाट कर आनी बरें आदार. हेच्या पयल्या वाचपांत सान पावलो तिताक बरोवन बरें आदारचें म्हळ्यार कितें, वायटाक पाट करचें म्हळ्यार कितें, सांतीपणाची जिणी जिवोवचें म्हळ्यार कितें म्हणून विवरी लागलो. एका मुखेल्याची लक्षणां अपुर्बायेच्या रितीन ताणें थंयसर दिल्लीं आसात. आतां किर्तनकार तोच विशय मुखारून ओडटा की तुवें बरेपणाची जिणी जिवोवची, देवाचेर तुका आसच्या पातयेनेचो एक संकेत. पळया, बरेपणाची जिणी कोणेय जियोयेत, पूण क्रिस्तवांनी बरेपणाची जिणी जिवोवच्या की क्रिस्तवांनी संवसारांत समाजेंत बरीं कामां करच्या की आनी एका अनभवार्थ्यान संवसारांत बरीं कामां करच्या की व्यत्यास आसा. आमी क्रिस्तवां बरीं कामां करता जाल्यार देवाचेर आमकां आसच्या पातयेनेचो एक संकेत वा देवाचो मोग आमचे थंय अनुभव केल्ल्याचो एक संकेत. तेंच मदर तेरेजाक एकलो भेटिल्ल्या वेळार म्हणटलो खंय, हांव कोरडांनी पयसो दिल्यारय तुवें करचीं कामां करचो ना म्हूण. मदर तेरेजा म्हणाली, हांव करची ना. जर हांव करता जाल्यार त्या कश्टांत आसच्या मनशा थंय हांव जेजूक पळयता. पळया, हो जावन आसा व्यत्यास. आमी क्रिस्तवांनी करच्या बऱ्या कामाक आनी अनभवार्थ्यांनी करच्या बऱ्या कामाक. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार. सो बरें आदार हेजे जाल्यार पयल्यान पयलें आमचे ते सर्वेस्पराचेर पातयेणी आसचे, ताच्या बरेपणाचेर आमी पातयेवन रावचे. तर किर्तनकाराची बोगणां आमची करून देवाचेर आमची पातयेणी गूंड करून बरें आदारूंक ताचो आदार आतां आमी मागया. श्लोक, नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा.
नितीवंतांची चढवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार. तेदना देशांत रावून शांतीन तुमची येतलोय. सर्वेस्परासोवें आसूं सगलो तुजो संतोष. तेदना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेक बागयतलो. नितीवंतांची चढवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाच्या जिवनाचो सर्वेस्पराक हुस्को आसा आनी गांव तांचो शाश्वीत दायज जावंक पावतलो. सात्वीक मनशाचीं पावलां सर्वेस्पर राखता आनी मोगान ताचे वाटे वयल्यो सगल्यो अडकळी काण्ण उडयता. नितीवंतांची चढवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर आनी बरें आदार. तेदवा देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. नितीवंतां जाल्यार गांव आपणाचे दायज करतली आनी तांतूं ससनाक जियेतली. नितीवंतांची चढवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बाप रायन पिंटो हांणी आमचे सांगता आयचो नियाळ वांटून घेतला. तुमचे समेस्तांची नांवी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटाव. प्रतीक जावन रोशन मेंडोन्सा उडपी तावन, बॅप्टिस्ट मास्कुरेनस आत्तूर कार्कळ तावन, अर्चना फेर्नांडीस किरवाल होन्नावर तावन, ब्रदर रोजर फेर्नांडीस पुणे तावन, एंड्रू एव्हलिन सिक्वेरा येयाडी तावन आनी एनलिक रोड्रिगस गोवा दुबय तावन. तुमकां तशें बर्थडे संभ्रमच्या हेर सुमेस्ता हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच नेल्सन आनी प्रिया डिमिर्लो बेल्डमन तावन, रोशन आनी अर्चना फेर्नांडीस किरवाल होन्नावर तावन, लॅन्सी आनी विक्टोरिया मालाड मुंबय तावन, रॉक आनी डॉरथी फेर्नांडीस मुंबय तावन लग्नाचो दीस आज संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां लग्न दिसाचे सुभाशय हांव मागतां. तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आशेतां. तशेंच देवादीन जोकिम डिसोजा केलराय हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. फाल्यां परत मेळया. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागतां. देव बरें करूं.